हितून सोसूंक जाता कोण येवचो आनी पळयचो हेचे हांवें साफ केला हांवें बोटी दोत्ता म्हणून हांगा कोणाक म्हणून सांग आनी सावन तांकां सावन थोकलो इधर मड डालो म्हणून हाडून हांगा उडयता राती कोण आसता सर आनी हे आतां फाटीं ते इल्ले येताले हे तुमचे ते बोरोंक नासले आसतले ते इल्ले येताले ते आतां हांव येयलो एकदां आनी पळोवंक गेलो पळोवंक जाल्यार आख्खे सगळे हें तरी कांय न्हू हे येताले ओके बरोन सारके आनी सगळें शीत जेवणाचें हें सगळें भायर येताले म्हणण्या प्रमाणे हांगासर नकळत इल्लिगली टाकी मारली हय इल्लिगलूच जाली कशी न्हू ती तुम्ही कोणाकूच हय म्हाजी बोट आसली थिंगा मॅडम बोट पळय सायडीक काडल्या ते कचरो पळय हांवें साफ केला तुका दिसतलो तेन्ना ती बोट काडली ही बोट हय हाडली हांगा हय हाडली ती बोट पळय काडून सायडीक हें केल्या तेन्ना कचरो बाजार तेन्ना टाकी मारल्या ती तेच्या पयलीं नासली ती त्याक आमी पळयला न्हू की आमी म्हाका दिसता 2007 बोट गेल्ले आमी त्या परत आमी हांगाच दोत्ताले तेन्ना ती टाकी नासली कांय नासलो फूड कोर्टूय नासलो तेका आमी जाणा कित्याक वास चड मारता हांगा वास सोसूंक जायना पळय आतां पळय आनीक येता पळय हेचेर नदर मार पळय हे पळय दाखय हे पळय हितून सोसूंक जाता कोण येवचो आनी पळयचो हेचेर सराक रिक्वेस्ट करता हांव प्लीज हय 3-4 म्हयने जातले म्हणजे ती बोरोंक नासली न्हू ती भरली म्हणटा आतां आमकां 3-4 म्हयने येयला आमकां कळलें आमकां ती हे सगळे उदीक दर्याक हय दर्यान वयतले हे न्हू भरल्या म्हणटच आनी पावसान जाल्यार तूं आनीक हें करीत नाका हांगा सगळे दर्याक आनी ते सगळे ते गटराचे ते सगळे फिशरमॅनाक मागीर आमकां त्रास हे म्हणजे आतां फूड कोर्ट आहा पळय तांकां जे डस्टबिनां दिले तेचो वापर जायना न्हू वापर जायना म्हणून हांगा हाडून उडयता न्हू सर वापर जालो जाल्यार हांगा उडोवपाचें नासलें न्हू ते आपणाचें कितें जो गार्बेजीचो हितून तितून घेता तांकां पयशे दिवंक पडटा म्हणून ते हांगा हाडून उडयता कितले फाटी सांगलें हांवें कितले फाटी हांव खूद येवन तांकां सांगून गेलां उडयना आमी उडयना म्हणटा उडयना जाल्यार कोण उडयता हितून पॉप पळय सगळीं सेप्टिकाची पायपां ही पळय सगळें धुता बातांनी सगळे पायपांतल्यान तिकडे सगळे म्हाजे बोटी दोत्ता पळय थिंगा सगळे हे जाता तुका दाखयता फुडें कितें जालां पळय ते यो फुडें दाखयता यो म्हणजे केन्नाच्यान कसलें उदक येता पयलीं हे सगळे हेचे धुता बाता सगळे ते हेचे आनी टाकी तिकडे मारल्या सगळे भितर सगळे हे काडटा आनी इकडे सोडटा सगळे कसलें उदक आतां कोणाचें हे आतां ते फूड कोर्ट आहा न्हू ते सगळे ते फूड कोर्ट आहा ते फूड कोर्टाले सगळे हितून भितर सोडटा रातचे जाले न्हू टायम सगळे सोडटा आनी ते सगळे व्हांवन आमच्या बोटीनी वयता बोटी दोत्ता पळय थिंगा आमकां त्रास जाता न्हू सगळे फिशरमॅनांक त्रास जाता केन्नाच्यान हें उदक येता हे जालें आतां म्हयनो भर तरी जातलो हे आतां हांव येयला तेन्ना म्हाका कळलां हें म्हयनो भर हय उदक अशेंच भायर येता हय आनी रातचें तुका दाखयता फुडें सर सगळें उचोन आख्खें वचोन आनी तितून वास मारता सगळो वास मारता रावंक जायना थिंगा सोसूंक आनी हे ट्युरिजम म्हणटा हे ट्युरिजम म्हणटा हितून ट्युरिजम जातलें दाखयता तुमकां फुडें थंय यो फुडें यो म्हणजे आतां म्हाका सांगा हे उदक डेली तशें भायर येता डेली आतां फुडें तुका कळतलें सर कितें जालां पळय तें आतां हे फुडें पावट मार ही मार दाखयता म्हणजे हे खंयचे बागान फुटकाट आहा पळय बागान फुटकट आहा पळय तो ओके तेंचे सगळे उदक हय सगळें उदक रांदतात बिनतात ड्रेनेज हय ती खंय फाटल्यान कितें ड्रेनेज तितून सगळे ते रांदता ते बरें आहा ते शितूय ते कितें जेवणूय ते मिक्स घालता ते आनी ते फात्ता आनी मागीर हांगा कोणेन एक्शन घेवंक ना तुमी खंय सांगले हांवें सांगलें आतां तो कोणाक फिशरमॅनांक 2-3 जाणांक सांगलें कोणूच हें करना आतां फुडें हो व्हिडिओ तरी पळोवन कोण तरी येवन हें करून कितें पंचायत आहा सरान येवन मातशें तांकां पळोवन सांगोनी तांकां वॉर्ड मेंबरान सांगूंक जाय न्हू चालूजीन ओके हय येवन तरी मातशें करून न्हू कितल्या जाणांक सांगलें कोणूच हें करून हें करना ते फुडें नेक्स्ट कोण आतां भितरल्यान पळयता आनी चल्ले हेल्थाचे कांय हें करना हेल्थाक सांगलां बीन कितें हेल्थाचे आमी पयलें म्हणल्यार हें सांगून तांकां तरी कोण न्हू ह्या व्हिडिओच्या माध्यमान कोण तांकां कितें जाता पळय तें ओके म्हाका मातशें दाखय उदक खंयसून येता तें ही पायप आसत पळय पायप सगळी आनी वास सोसूंक जायना आनी तितून जुवाऱ्यो जाता आनी हें जाता ओके ही पळय कनेक्शनां दिल्या तांकां आनी हे रातचे हे आतां दिसाचे सोडिना हे रातचे सोडटा तितून सगळें जेवण बाण फारां सगळें आख्या रस्त्याक जाता कोणूच ना हें करपाक आनी हांगा ट्युरिजम म्हणटा हे ट्युरिजम येता हे आनी हो टॉयलेट पळय इकडल्यानूच वाट नमस्कार परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर हांव एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन सध्या येयलेलो आसा सध्या आमी पावलेलो आसा बागा सावतावाडो हांगासर
बागा सावतावाडो येवपाचे एक कारण म्हणजे माझ्या लेफ्ट सायडीक जर तुम्ही पळयत जाल्यार हो सगळो बागा जो फुटकाट जो आसा स्टॉलां ही सगळी स्टॉलां भितरली आनी हांव आसा पळय सद्या भायल्या सायडीन आसा हांगासर आतां येवपाचें एक कारण म्हणजे हांगासर भायल्या सायडीन फुटकाटाच्या भायल्या सायडीन तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर एक व्हडली पायपलायन हांगासर गेल्ली आसा ही जी मेन पायपलायन आसा पळय ती ड्रेनेजाची पायपलायन आसा जितले हांगासर फुटकाट जी स्टॉलां आसा तेजे जे ड्रेनेजीचें जे उदक आसा ते ह्या पायपांतल्यान हांगासर रिलीज जाता आता प्रॉब्लेम हांगासर सद्या कितें जाल्लो आसा की फाटल्यान ह्या स्टॉलाच्या फाटल्यान हांगासर तेंची एक ड्रेनेज आसा आनी ही जी ड्रेनेज आसा पळय ती 3 ते 4 म्हयने जाले भरलेली आसा ओवरफ्लो जाता आनी ओवरफ्लो जाल्ल्या कारणान हांगासरले जे सगळे आमचे जे लोकल वयतात व आमचे ट्युरिस्ट हांगासरल्यान पास जाता तांकां हेचो भरपूरसो त्रास जाता बागा बीच म्हटलो बागा कलांगूट म्हटलें की ट्युरिजम बेल्ट आसा आनी ट्युरिजम बेल्ट असल्या कारणान जास्त प्रमाणात ट्युरिस्ट जे असतात पळय ते ह्या बागा बिचाचेर ह्या भागान येतात आणि जेन्ना हांगासर जेन्ना ते पावतात तेन्ना ते नाका गट धरून ह्या वाटेंतल्यान हांगासर बिचार वयतात कित्याक हांगासर सारके वास पडला घाणी पडला आता हो वास आनी घाणी म्हणजे हे जी हांगासर पायपलायन आसा पळय ह्या पायपलायनींतल्यान सगळें उदक जे आसा हें रिलीज जावन फाटल्या वाटेन वयता आतां आमी तुमकां व्हरोन दाखयता की ह्या पायपांतल्यान उदक खंय मेरेन वयता पळय तें फाटल्या वाटेन जर पळयत जाल्यार आतां हांगासर एक ड्रेनेज आसा आनी ही ड्रेनेज जी आसा ही ऑलमोस्ट फूल जाल्ली आसा हेका 3 ते 4 म्हयने जाले आनी सगळें जे ड्रेनेजचें उदक जें आसा हें आतां भायर ओपनली हांगासर येता आनी ह्याचो वास पडलेलो आसा सगळें तेंचे जे जेवणाचें आसा पळय उश्टें म्हणा शीत म्हणा आनी कितें सगळें जे तेंचो वेस्ट आसता पळय तो सगळो वेस्ट हांगासर येता आनी हांगासर जमा जाता आनी हें उदक जें आसा भरल्या उपरांत ओवरफ्लो जाता आनी तेंच्या बोटी कडेन येता हेका भरपूरसो त्रास जाता तेंची मागणी आसा की जाता इतल्या बेगीना सरकारान हांगासर येवन लक्ष मारचो आनी हे जे उदक रिलीज जाता पळय ते जाता इतल्या बेगीन हांगासर बंद करचें म्हणून अशी तेंची मागणी आसा हांगासरल्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनांची आतां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की हेचेर कितें एक्शन जातली केन्ना हें उदक बंद जातलें हें सद्या आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया दुसरो विशय जर तुमकां हांगासर घेयत जाल्यार हांगासर जितली फुटकाट जी स्टॉलां आसा तांकां प्रत्येकाक एक डस्टबीन दिल्लें आसा की तेंचो कचरो जो आसा तांच्यांनी त्या डस्टबिनान घालचो आनी रितसर गार्बेज कलेक्शन जे करपाक येता तांकां दिवचो पूण अशें हांगासर जाल्लें दिसना की येना सगळो कचरो जो आसा हे काडून ते हांगासर भायर उडयतात आतां ह्या सायडीक जर पळयत जाल्यार सगळो हांगासर तेंचो गार्बेज वेस्ट जे आसात पळय जे चाव पियेतात पळय ती कपां वगैरे सगळे हांगासर उडयल्ले वयता हेचेर सुद्दां कितें एक्शन जातली ही आमी जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया अशीच अपडेट तुमकां आमी जे फुटकाटा कडेन जे तेंचें जे उदक जे आसा हें रिलीज जावन भायर येता आनी घाणी पडलेली आसा तेजे बद्दल आमी तुमकां सदांच दीत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे बागा बिचा वयल्यान आपूण सोडना तूं सोडना म्हणटा ते कितें आपूण रात जाली की ना कोण पळोवंक आसता ते काडटा आनी भितर सोडटा व्हडल्या बाकेंनी दवरता ते आनी रातचे काडटा आनी मागीर ते हितून वतयता शीत भात काडून ते सगळे हितून वयता ते सगळे हांवें ह्यो मागीर ते खंय वयता मातशें दाखय अबे हे पायपा न्हू हे पायपा पायपा सारकी कुठला आसतलें तें कित्याक ते मोप मारल्यान तुका दाखयला न्हू मॅडम ते रातचे मागीर मोप मारता बे आख्खे हांगा पत्यान पावले शीत आनी सगळें तें अबे सारकें ओके मागीर हे उदक सगळें खंय येता अबे हे पळय हांगा यो सर हांगा यो पळय हे पळय हेतून पळय सोसूंक जायना पळय पळय बुडबुडे आजुनूय भायर सरता पळय तुम पळय तुमच्या फुडल्यान हा ही टांकी पळय ही टांकी ही पळय ही टांकी पळय पळय ही टांकी आनी हे पळय आनी इकडे यो पळय हे पळय हितून पळय जुवारे वारे आहा हितून हांव म्हणटा हितून एक्शन घेवचें कोण्यान प्लीज म्हणटा हे आतां म्हयनो जावन गेलो हय म्हयनो जालो आनी रातचे सुबेज कोत्ता काम हांवें गेल्या वर्सा सावन हा तें पूण गेल्या वर्सा इतलें जायनासलें हांव चड जालां आनी ह्यो आमच्यो बोटी सर हे पळय हांगा नुस्त्याच्यो बोटी आनी हांगा कचरो बाचरो पळय हांवें साफ केला हो सगळें भायर उडयतात हय भायर उडयता सगळीं कोपां जावं ते प्लास्टीक तांकां डस्टबिनां बीन दिवंक ना तर कोण जाणा आतां कोणाक म्हणून सांग आनी सावन तांकां सावन थोकलो इधर मड डालो म्हण हाडून हांगा उडयता रातीक कोण आसता सर हा म्हणजे फाटल्यान आतां ते गाडी आहात पळय ते मागीर शॉप म्हणजे शॉपा फाटल्यान सगळें कचरो उडोवप वयता कचरो दवरता हाडून उडयता कित्याक तांकां फुगट न्हू ते हाडून हांगा उडयता ते नाल्यार तांकां पे करचें पडटा न्हू ते हाडून हांगा हो पळय कचरो पळय हो कचरो पळय
हांवें एकठांय केला हांवें हांगा हाडलो सगल्याक हांगा हाडलो माड आनी एका सगल्याक हाडलो हांवें साफ केला हांवें बोटी दवरता म्हणून हांगा हय ती खबर ना म्हाका ती केन्ना रातया भितर तेंच्यांनी कितें केलां कळना पूण ही आतांची ती हितून म्हाका ती कितल्या रे ह्या 3-4 म्हयन्याच्या भितर कित्याक हांगा मॅडम ही बोट हाडली ही मॅडम ही बोट हाडली हांगा बोट नासतना व्हणो मारूंकूच जायना कित्याक ती कांची मारूंक जाय जाल्यार हो ह्याच दोडलो मारचो पडटा आनी ती बोट हाडली थिंगा बोट काडल्या तेन्ना तेंच्यांनी रातया भितर हें केल्या ती 3-4 म्हयने जातले पण ही जी आता टाकी मारल्या पळय ही कोणाच्या नकळत मारल्या कोणाक खबरूच ना खबरच ना